सामकी नंबर 1 झोर हिंगा सांग्यार फुटल्या. सामक्यो ह्या दिसा डब्ल्यू जे ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाच्यो झोर फुटत आहाय. म्हाका दिसता ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटा पनवत लागल्या आनी लोकांक उदक ना पिवपाक. आनी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटा परिस्थिती बिकट जाल्ली आहा. सुभाष फळदेसाय हिंगा लक्ष दिवचें आनी मातशें बाकीची नौटंकी बंद करची आनी खंय तरी हें मातशें बंद करचें. तो कशें दिसता तुका न्हांवन? न्हांवन कशें दिसता? एकलो आमगे न्हांवन गेला तो म्हाका म्हणपाक तुवें मातशें न्हांवन चोय म्हणपाक लागलो. बरें आहा उदक कोल्हापुरार झरी कशें उदक बरें आहा. ह्यो drinking water department new new झऱ्यो इन्व्हेंट करता, अश्यो झऱ्यो इन्व्हेंट करीत आहा. हें पळोवपाक सगळी नौटंकी जाल्ली आहा. डिपार्टमेंटाक सिरियसनेस ना. स्थानीक आमदार सुभाष फळदेसाय हेणें बरो व्हडलो स्टेटमेंट केलो. तो Subhash Phaldesai drinking water incharge आहा ऑल ओवर गोवा मिनिस्ट्री. तो उदक ना म्हूण 15 दिसाचें उदक उरलां. 15 दिसाचेंच उदक उरलां जाल्यार हो उदकाचो इतिहास कित्याक सांगें? हें कितें आमच्या आतां वाड्यार उदक ना, तेका लागून आतां हांवें न्हांवपा येयलां. आतां न्हांवता, बरो देंवता आनी न्हांवता सामकें. बरें न्हांवपाचें आसता, बरें न्हांवपा मेळटा. इतलो उदकाचो इतिहास हें कोत्ताय तें आतां काय इताले थिंगा ते खंय थिंगा मुखार काम करताय, तेका मागीर उदक सोडलां. अरे मेन वाल वयर आहा डॅमार, तो बंद करून काम करून जाता ना, तें करून जाय. तांकां हिंगसा डॅमार वचपाक तांकां दूख लागता. आनी हे उदकाचो इतिहास हे भायर करता. सांगे वॉटर डिपार्टमेंट आहा न्ही ते हे पळय हें उदक आनी लोकांक पिवपाक उदक ना. आं हें प्रशासन सांग्याचें. आयज सारकें हिंगा ओरकोड्यार वयर दोतोराच्या सायडीन बरे पैकी न्हांवपाक मेळटा. आनी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट म्हणटा तेका पनवत लागले आनी ह्यो पनवत्यो लागले फक्त ह्यो डिपार्टमेंट सुभाष फळदेसाय जेन्ना पावला तेन्ना तेन्ना डिपार्टमेंटाक पनवत लागले. हांव मागता डिपार्टमेंटान बेगीन हें उदक बंद करपाची गरज आहा. हांवें आयकलां कितें तरी वारें सोडपाक हें उदक वडयता, पण हें उदक हजारांनी हजारांनी लाखांनी लिटर वयता. आयज 15 दीस म्हणटा पळय ते 10 दिसांचेर पावतले. ही बिकट परिस्थिती आहा. आतां एकलो आमचो फ्रेंड बाब गिलबर्ट न्हांवून गेला, म्हाका म्हणटा तूं इलो न्हांव. आमी मातशें न्हांवपाक गेल्ले, उदक बरें आहा पूण हें न्हांवपाक लोकांक पिवपाचें उदक आहा. हांव मागता रिपोर्टरांनी सिरियसनेस घेवन हें खंय तरी लोकां समोर आनी डिपार्टमेंटा समोर हाडपाची गरज आहा. जे जेई येई आहा आनी सिरियसनेस घेवन हें बंद करपाची गरज आहा. आनी हो स्थानीक आमदार पळय सुभाष फळदेसाय जो ड्रिंकींग वॉटर इन्चार्ज आहा न्ही, तो लोकांक सांगता उदक खूंय कमी वापरा. आतां आमी न्हांवप ना, आमी टॉयलेटी वचप ना, खंयच वचप ना. आं आनी हें उदक अशें करून पिड्ड्यार करपाचें. वालोर तुका. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.